जेजू जेरिको नगरान भितर सरून तेवशिलान चलत वेतालो तेन्ना जाक्यो नांवाचो दोन वसुंधराचो एक मुखेली आनी आस्तीक मनीस येवन जेजू कोण तो पळोवंक सोदतालो. पूण आंगान मोठवो देखून लोकांची केटीक लागून ताका मेळना जालें. त्या पासून ताका पळोवच्या खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडीच्या झाडार चडलो, कित्याक तो ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजू वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाक्यो बेगीन देंवन ये, तर आज म्हाका तुमगेर वचून रावंक जाय. आनी तो बेगीन देंवलो आनी व्हडे कुशेन ताका आपणागेर घेतलो. हें पळोवन सगळ्या लोकांनी गुणगुणून म्हणलें, हो पातक्या मनशागेर रावंक गेला. नीट उबो रावन जाकेवान म्हणलें, सायबा, आतांच्या आतां म्हजी गिरेस्तकायचो अर्दो वांटो हांव गरिबांक दितां. हांवें कोणाक फसयला जाल्यार चौपट पोत्तून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आज ह्या घराक तारण आयलें, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. तो सांडलेलें तें सोदूंक आनी तारूंक मनशाचो पूत आयला. वय बाबण्यान जेजू आमचे सोदीक येता. आनी एकदां जेजू म्हाका मेवलो जाल्यार म्हाका आनी कांयच नाका, हांव सगळें पातोक सोडून दितां. जशें जाकेवान केलें तेंच आमी करूंक जाय. जेजूक सोदूंक वचूंक जाय, जेजूक आमच्या काळजान घेवंक जाय, जेजूक आमच्या गोरब्यान घेवंक जाय आनी तेन्ना आमी सगळें पातोक सोडून दिवंक जाय. म्हणटच जेजू म्हज्या सांगाता आसा जाल्यार आनी कांयच वायट म्हज्या सांगाता आसचें ना, कांयच पातोक म्हज्या सांगाता आसचें ना. म्हणटच जेजूक आमच्या गोरब्यान घेवया, आमच्या काळजान घेवया, आमच्या जिवितान घेवया.